बरं मॅडम तुझें नाव कितें? सुजाता राणी. तू खंय रावता? बिरोंडा. बिरोंडा. तुमच्या सायडीक कोण बसल्या? गणेश शिंदेकर. तुमकां मॅडम कितें प्रॉब्लेम आसलो? बिकाच्या लागून त्रास जाय पोटान जळ जाय ते टॅबलेटी घेवन जालें सारकें कमी आहार जडी लागता. म्हणजे तुका प्रॉब्लेम कितल्या वर्साचो आसलो? अशें आलीच जालो चड अशें उरलेलें म्हयनो जातलो, म्हयनो 2 म्हयने. आनी तुमकां कोणी दिल्ले हे? गणेश शिंदेकर. गणेश शिड्डेकरान दिल्ले. कितें कितें प्रोडक्ट्स तुमी यूज केले? MI लायफस्टायलाचे इमोनिया 3+ पायल्स आनी डेली डिटॉक्स. हितून मॅडम तुमकां कशें दिसता घेतल्या उपरांत? बरें दिसता. आनी तुमी लोकांक कितें सांगू शकता? वापरून वापरूंक जाय तेंच्यांनी. रिजल्ट बरो आसा. रिजल्ट बरो येता भितर. बरें बरें, थँक्यू मॅडम.